गुड इवनिंग आय फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळी बरे आहात आणि आम्ही बरे आहात अँड वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. आणि आजचे व्लॉग आयज 6 o'clock सन स्टार्ट करता. 6 o'clock झाले आणि बाबा न्हावयलो बीन येदोळ न्हावयलो तेका बेगीन तो न्हिदलो आता आणि हांवूय न्हावून काडले आणि हांवची आतां रेडी जाला. मातशें तुमकां हांवें सांगून काडलो म्हाका हांवें वचपाक जाय न्हू वॉक ना जाल्यार कुसकाया. सो थिंग मातशें वयता आनी बाबाकूय घेवन वयता. तेमगे कोण फ्रेंड येतलो तेका सांगितला. सो ते येना मागीर वयतली आनी गलो बरेन मातशें दाडा यो म्हूण सांगलां. दाडा तांकां मातशें गलो बरें राव म्हण. मामा येयला जाल्यार मामाक वयतली कारगील येतली. सो थिंग वयताय आनी बाबा मातशें थोडे ताका केन्ना भायरूय काडनाय न्हू. सो तोय बोर जाता आसतलो. म्हळ्यार चल पावसूय बी ना ताकाय व्हरया म्हण हिंगा लागीं न्हू तें ताका लागून ताका मातशें म्हूण हाडटाय. आनी गलू दाडा बरें रावतलें मातशें कोते एक हाफ एन आवर अशें बरें लागत आमकां. बगले पूण तें मागीर तिका मातशें एसी तेसी चोयता म्हळ्यार जाता तो टायम न्हू ताका लागून. आनी आतां हेंचो मातशें केस हेअर ड्रायर मारता आनी न्हावलो मातशें न्हावलेच. सो आतां मागीर मेळटा तुमकां. आनी आयज हांवें फर्स्ट क्रायसून हांवें थोडे म्हळ्यार कितें ऑर्डर केलोलें बाबाकू ते म्हणून तूं सगळें मागीर बारगून दाखयता मागीर. ओके मागीर मेळटा. गुड मॉर्निंग आयची फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळी बरे आहात आणि आम्ही बरे आहात अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि काल हांवें तुमकां सांगलो न्हू वॉकवर वयता म्हणून आनी कितें तें दाखयलेलें ना तुमकां. सो तें हांव मागीर दाखयता कित्याक मागीर कांय शूट करपाक मेळना म्हाका. आनी आतां आमचें रेडी जाला वचपाक. आयज बाबा गेले वॅक्सीन आहा 3.5 months वॅक्सीन दिता आनी आमी वयता आतां 9:30 जालें भायर सोते. म्हणजे बाबा कोबाळ मातिकाची आनी तेगे वॅक्सीन म्हळ्यार मागीर म्हाका सामको दीस हेजो मागीर तो रडटा म्हळ्यार चवपा मागीर दिसना म्हाका. मागीर म्हाका बी रडपाचें म्हण ऑलरेडी दोन जालें आनी ओके हांव वयताय. आनी मागीर येयलो म्हणटकच दाखय तुमकां हांवें बाबा कितें हाडलें आनी तो हितूला एन्जॉय करता ती वस्ताची सामकी तो असो हॅपी. ओके आनी मागीर मेळटा हांचे रेडी जाता. आनी गलून गेले सकाळीं ताका दाडा व्हरपा आयलोलो सकाळीं. तो थिंग गेलो गलू तो बरें बेगीन गेल्लें 7:30 काय 8 o'clock की दाडा येयलोलो व्हरपा ताका. थिंग गेले पावले. ओके मागीर मेळटा. हॅलो फ्रेंड्स. हेंचो मॉर्निंगसान तुमकां आतां मेळटा. बाबागे वॅक्सिनेशन येयलें आमी आनी आतां म्हणल्यार आमकां लेट जालो 1:30 कितें पावलें दिसता म्हाका. आनी आमी लंच बी कांय रेडी करूं नाका न्हू. सो भायलेसान ऑर्डर केलें आनी हायले फ्रायड रायस ऑर्डर केलोलो आनी तेंच खायलें. आनी आमी कांय केलें ना. आनी गलो हेंचो येयलो आतां येदोल दाडा घेवन येयलो. आतां 9 o'clock जालें सद्या. आनी आयज वॅक्सीन मारला. बाबा रडटालो भरपूर रडलो तो. ताका एक हाती आहलोलें आनी 2 पांय हातायचो आहलो न्हू ती आहलोली आनी 2 म्हणटा ओरल आहलोले. सो 3.5 months तें वॅक्सीन. आनी आपल्याक जातना हेड तो आनी मागीर इतलो रडटा मागीर सामको आनी कितें पडटा न्हू ताका म्हजे भशेन चिंतून रडपा येता. म्हाका बी तशी उरमेशको कोणें कितें म्हळें कितें जालें न्हू म्हाका चिंतून रडपा येता. तशें करून ताकाय बी जाता. तो आतां वॅक्सीन मारलो तो चिंतून रडटा. आतां अशें करून बेश्टें बसून ताका उगडास येयलो तो रडपा लागता. मागीर नाका आसलें तें मुगे येयलें ताका भिवपाचें आनी कितें बी आनी सगळें मागीर पावपा भशेन तो आपल्यालें. आनी आतां न्हिदलो तो कित्याक आमी वॅक्सिनाचो न्हीन मागीर न्हिदलो ना तो हेळटालो अशें करून मातशें हेळटालो मागीर रडटालो अशें करून. मागीर मातशें कोत फीड कोता तेन्ना न्हिदतालो मागीर सकयल दवरल्यार उठप तशें करून. मागीर आज सारको न्हिदलो तो ताका न्हिदयलो आनी हें मागीर व्लॉग काल सान चालू आहा तो हें कोतो म्हूण. आनी ती तो रडटा तो चोयन मागीर आमगे रडपा जाता मागीर सामकें. ओके तें बीन मारपाकू जाय न्हू वॅक्सिनू. तें आज समथे 6 months आहा तें बीन ते प्रायवेटा मारताय ती मारपा. मागीर गव्हर्मेंटा आहा तें आतां 9 months दिला. ऑक्टोबर कितें तरी डेट दिल्या म्हाका उगडास ना.
6 मंथाची ती म्हणटू पेनलस आसतली तेन्ना पेन जाता मागीर म्हणटू जायना तांकां आनी आतां कांय जोऱ्या बीन मेडिसीन घायल्या ती दिताय ती ओके सो ते आहा ओके आतां न्हिदलो आहा मागीर झोपाचें कित्याक मागीर वॅक्सीन मारता दिसा रातभर त्या कांगाचेर रोवपाच हें रातीचें आतां घेनासलो तेका येयलें तेन्ना आतां ओके ओके आनी हांव तुमकां दाखयता पयर तुमकां काल तुमकां सांगलो न्हू हांवें ऑर्डर केलो म्हाका लागून एक म्हणटो तितर ऑर्डर केलो तो ऑलरेडी यूज केलो तेका हांवें फर्स्ट तो हाडला फर्स्ट क्रायची ऑर्डर केलो ती आजून ऑर्डर येयली ना म्हगेली ताका लागून हांव काल थिंग गेलो न्हू वॉकवरा सो थिंग गेलो तो हांवें हा आनी ब्रेन बुस्टिंगाची फ्लॅश कार्ड्स ऑर्डर केलो हांवें तेका चोयलो म्हणून हांवें ऑर्डर केली ताका दाखयलो तो हॅप्पी जाता एक्चुली गलू येयलें गलू शी हाय हाय ओके आनी हॅप्पी जाता बरोच हांवें ताका हय ताका जाय आतां कितें जाय तेगे एक स्टोरी सांगू तुमकां मागीर ओके हेचे फ्लॅश कार्ड्स आहा आनी हे आहा ती एक म्हणटो हांवें यूज केलो हा जे अल्फाबेट्स आहा न्हू ते बरे एनिमल्सां बीन जाल्यार बरो हॅप्पी जाता सामको खंयचे फ्रुट्साची सगळें आहा तेजे म्हणटा ओपन केलो हांवें ताका दाखोवपा म्हणून सगळें सारको हॅप्पी जाता तेंचे जाल्यार लूक घालपाचें कितें ते म्हणटो हेजी फ्रुट्साची सगळें अल्फाबेटा ओपन केलें न्हू फ्रूट मागीर नंबर्स वेजिटेबल्स हांवें दाखयता हे वेजिटेबल्स मागीर हेचे नंबर्साचे एनिमल्स आनी हेचे बर्ड्स ते हांवें ताका ऑर्डर केलें लायट येवन जालीची दिली अरे गलू मी ऑर्डर केलें ताका आनी कितें ऑर्डर केलो आनी एक ऑर्डर केलो ती येयली ना ती केली आनी काल न्हू हांचे 2 कॅप हाडलेले एक म्हणून वॉश करून हांवें ताका आयज घायलोलें वयता आसतना बरें क्यूटशी थिंगा वॉकोवरान गेलो तें बरें तेन्ना नाहलो त्या कडेन सो ताका आनी 2 गेलोले बरो कलर नाहलो ताका सो एक ब्लू कलर गेलो आनी तेका आयज एक घायलोलें तें वॉश केलें हांवें वॉश करपाचें तें वॉश करून राती वॉश करून ताका घायल्लें ओके आनी एक कितें इम्पोर्टंट आहलोलें तें दाखयता हाडपाक गेलो तें हांवें बाबा हेंचें हें केलां वॉकर हिंगा कित्याक तो न्हू आतां स्ट्रोलराचेर जायना हो बाबागे स्ट्रोलराचेर तो ताका ल्हान जाता आतां हो स्ट्रोलर आतां जेन्ना तो बसपा जाता न्हू तेन्ना यूज करपाक मेळटा ताका थिंग न्हिदोवपा मेळना तेगे पांय भायर पडटाले आनी हो हेका लागून गेलो ताका अशें करून धोलपा बी लायक जाता सो म्हाका बरें पडटलें रांदपा बीन तो किचना थिंगा डोराको दवरलो म्हणल्यार आतां सामको बरो हॅप्पी जाता तुमकां हांवें नेक्स्ट टायम दाखयता तुमकां तेका खंयचें बरें म्युजीक बीन आहा सगळें खंयचें आनी वायब्रेट जाता सो हिंगा न्हिदोकूय मेळटा आयज येदोळ पासून घायलो तेका आनी हे टॉयज बेगीन बरो हॅप्पी जाता तो सामको हें जालें म्हणटा हेका लागून मेन गेलो हांव हाडपा थिंगा ओके हेचो तो वॉकर आनी तो हितूलो युजफूल जाता आनी यूज करून चोयलें तेका आनी थिंगा दवरलो म्हणटकूच काल हाडलो तेन्ना सामको तेका सालाय तितून खेळटा तो आनी घालो म्हणटलो बरो अशें करून हें कोता म्युजीक बी वाजता आनी म्युजीक म्हणटा फेवरेट तो फीड बी घेयना न्हू जाल्यार हांव ताका म्युजीक लायता सामको मागीर जालो तो आनी तो थिंग किचनाक डोराचेर दवरून ताका बसोवपाचो तेजेर दवरपाचो आनी मागीर काम करपाचें म्हाका मागीर टेंशन ना आनी हेजेर बी मातशें गरमी जाता ताका आनी ऑनलायन बी आहलो तें एक्चुली बट हांवें ऑनलायन कित्याक गेलो ना हांवें म्हूण तेजो रिव्यूज बी पयलें वाचलोले की तेंगे पार्ट्स मिसींग येता आनी कितें ही म्हाका समतें इन्स्टॉल बी करून दिलें तेम थिंगा वॉकोवरा सो तें मातशें बऱ्या पडलें आनी मागीर नेक्स्ट टायम दाखयता तुमकां तें जेन्ना बसता आतां तें फाल्यां बीन पासून मातशें क्रँकी आसतो न्हू तो बट स्टील आयज येवन घायलोलो मागीर मॉर्निंग पासून उठचे पयलीं बी घायलोलो बरो आहलोलो आनी जालें आनी कितें आहलोलें इतलें मोबायल केलोसो व्लॉग आनी बाबा आतां आहा सद्या न्हिदलोलो आनी जालें आनी कितें सांगपा आहलोलें उडास ना मागीर सांगता नेक्स्ट व्लॉगान कितें सांगपा आहलोलें ओके I hope तुमकां आमगे व्लॉग लायक जातलो then please do like share and subscribe to our channel and till then good night and मोगासूं bye.
ओके फ्रेंड्स, हांवें तुमकां म्हणून हांव कितें तरी इसवल म्हणून कितें सांगपा आहलो तें तुमकां हें सांगपा आहलें. गलू गेले खबर काल बाबा तो वॉकर हाडलो न्हू, हें रॉकिंग चेअर, सॉरी नॉट वॉकर, रॉकिंग चेअर. गलू सामकें एक्सायटेड इंसून आनी तेगे पापा कितें सांगता आतां खंय गलूकूय एक सोदूय म्हाका आतां फाटीकू लागला कालसान, ताका एक मेळटा जाल्यार चोय म्हण. खंयच्यान सोदून तुका म्हण ताका बेश्टो टॉय दिलो हांवें मागीर. म्हाका सांगता ताका बाबा घेवपाचें आनी ताका घेवप ना गा खंय. आनी गलू तशें कोता बाबा कितें हाडलें न्हू ताकाय बी जाय, सो ताका लागून हांव कितें कोता पयलीं गलूके ऑर्डर कोता कितें इदर बोन्स बी कितें आहाय तें नाजाल्यार टॉय, आनी मागीर बाबा हाडटा. नाजाल्यार ताका राग येता हे बीन येत म्हूण तशें करून ताका राग करपा जायना न्हू आमगे गलूक. सो तें आमगे फर्स्ट चायल्ड. सो आतां म्हजे फाटीक लागला आमगे घो की ताकाय बीन एक सोद म्हूण. सो तुमकांय कोणाक खबर आहा न्हू अशें करून पेट्सां बीन मेळटा जाल्यार म्हाका प्लीज कमेंट करून सांगाया. आनी ट्राय हांवें सोदलो ना आजून, म्हाका टायमूय मेळना. काल इवनींग हाडलो ताका आनी मागीर आनी लेट जालो आनी मागीर आतां मॉर्निंग म्हणटो. सो मॉर्निंगसान हांव मॅच बिजी आहलो मेळपापा लागून. हांव मागीर चयतलें इन केस गलू कितें मेळटा जाल्यार. इवन तो टब हाडलो तेजून पासून तो म्हाका फाटीक लागलो गलूक बी कितें पूण घे म्हूण. सो तुमी म्हाका सांगाय कोणूय बीन खबर आहा जाल्यार कितें घेवपाक शकता तें हांव गलूक. ओके, सो हांव ताका मागीर मेळटा जाल्यार तें घेता. ओके, हें सांगपा आहलें म्हाका आतां भितर गेलो म्हणटा उगडास येयलो. ओके, कितें तरी सांगपा आहलो म्हूण गलून बूक केलो तेशें उगडास येयलो. ओके, गलू गेली खबर म्हणटी. ओके